In our Konkani Riddles contest today, Sparkone is presented by Queenie Vegas from Odli. Queenie Vegas is an associate professor and HOD of Konkani department working in Carmel College, Nuvea for several years. She has translated 3 books from Konkani into English, is a voracious reader and loves gardening. She loves to interact and mold the youth and instill in them a love for the mother tongue. Enjoy this 35th Sparkone of the contest, Sparkone Kidete Sang from Shikani Bio Crusaders. म्हजें नांव क्विनी वेगस आनी हांव गांवांत नावेलीचें आनी म्हाका सोयेक मेवला तुमकां सगळ्या गोंयकारांक घालूंक एक पारकोणें. फाटल्या 30 वर्सां सावन हांव कार्मल कॉलेजींत विद्यार्थ्यांक कोंकणी हो विशय शिकयतां आनी विभागाची मुखेली म्हणून वावुरतां. चिकाली बायो क्रुसेडर्स आनी फाटल्या कांय वर्सां सावन पारकोणें कितें ते सांग ही स्पर्धा सुरू केल्या आनी कोणेच करूंक ना तसलें काम तांणी करून दाखयलां. वालोर तांच्या वावराक आनी तांच्या सगळ्या वांगड्याक. पारकोणी वा ओमाणी ही कोंकणी भाशेचोच एक भाग आनी हातूंतल्यान कोंकणी भाशेचे दायज आनी कोंकणी भाशेची गिरेस्तकाय लोकां मदें परगट जाता. आमकां हें दायज आमच्या जाणटेल्यांनी दिवून दवरिल्लें आसा आनी तें लोकां मेरेन पावोवप हें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य जावन आसा. आतां हांव म्हजें पारकोणें तुमचे मुखार दवरतां. म्हजें पारकोणें अशें, चित दिवन आयकात. बोड बोड कामताक 2 पुंजाले कितें तें सांग. हांव परत रिपीट करता. बोड बोड कामताक 2 पुंजाले कितें तें सांग. तुमी ह्या पारकोण्याचो जबाब बेगीचे बेगीन दिवन धाडचो. देव बरें करूं.